मोहम्मदान दोंगराक ताचे कडेन येवपाक सांगले। दोंगर थांबलो त्या वेळार कमी पण घेनासतना ताणें म्हटले, जर दोंगर मोहम्मदा कडेन येना आसात तर मोहम्मद दोंगरा कडेन वतलो। तुर्की लोककथेंतल्यान 400 वर्सां आदीं जल्माक आयिल्ले हे म्हणीची याद येवपाचें कारण आदिवासीचो लिडर आनी आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकरान कसम शेळाक सांगले, आदी कागदां पळयात, उपरांत दोंगर। ट्रायबल लीडर आणि हेर मंत्री आमदारांनी कसमशेळ कोडारच्या IIT विरोधी आंदोलनाक तेंको दिवपाचो उलो दोनूय गांवांतल्या लोकांनी मारलो। ते प्रमाण भोमचे एक्टिविस्ट आयले, गोविंद गावडे येवन गेलो, त्या उपरांत काँग्रेसीचे सगळ्यो विंग्स येवन गेल्यो, दक्षिण गोंयचो खासदारय तेंको दिवन गेलो, पूण ट्रायबल मिनिस्टर आणि मुख्यमंत्री अजून पावलो ना। देखून ह्या लोकांनी तांचे कडेन गाराणें मांडले। तवडकार खंय आदी अभ्यास करतलो, उपरांत व्हिजीट दितलो। मुख्यमंत्र्यान उतर दिलें ना। आज आमी सकाळी रमेश तवडकरा वचून मेळून येयले, ऑब्जेक्ट IIT तुमचो कितें ताका सांगलें, तेणी येवन आमकां विजीट करता म्हटलां कळ्ळें। आनी IIT म्हणटा आमकां नाका, आनी आमी चिंतलां कितें सगळें जें आसा तांकां सगळ्यां मेळत रावतलें अशें, म्हणजे कित्याक कोण कोण आमच्या तांकां सगळ्यां मेळत रावतलें, कित्याक IIT म्हणटा ती आमकां नाका कशीच आमच्या गांवांत, जर ती जाल्यार खूब प्रॉब्लेम जातलो मेन म्हटल्यार, ताका लागून IIT म्हणटा तो आमकां कशीच नाका आमच्या गांवांत। पयलीं ते एका कायद्यांतल्यान उलो मारलेलो की आमचे जे ट्रायबल लिडर आसात किंवा बाकीचे एक्टिविस्ट, बाकीचे आमदार मंत्री आसा हेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी आमी तांकां वचून मेळटले। तेच प्रमाणे आयज ट्रायबल मिनिस्टर आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर हांकां आमी घरा कडेन मेळपाक गेल्ले आनी आमी आमचें निवेदन तांकां दिलां आनी आमची ज्यो कितें अडचणी आसात, आमच्यो ज्यो कितें त्रुटी आसात त्यो आमी तांकां सांगलेल्यो आसात। त्याच प्रमाणे तांणी आमकां आश्वासन दिलें आसा की आपूण तेजेर अभ्यास करतलो आनी अभ्यास केल्या उपरांत आपूण थंय तो एक विजीट दितलो। आमी ताका रिक्वेस्ट केल्लें आसा की एक आमकां तुमी विजीट करून तुमी पळयचें म्हणून, आनी त्या प्रमाणे तांणी आश्वासन दिल्लें आसा की आपूण हेजेर विचार करून कितें आसा ती सांगतलो अशें। कोडार गांवांतले कांय जाणां कडेन थळावो आमदार सुभाष शिरोडकार खंय उलयला। CMान अजून खंय तांकां अपॉयंटमेंट दिवंक ना। खरें तर गांवांत येयात, जमिनींत लोक लागवड करतात काय ना, पिकावळ काडटात काय ना ते प्रत्यक्ष दोळ्यांनी पळयात। कागदार गणितां करचे परस प्रत्यक्ष येवन पळयलें जाल्यारच तुमकां हांगा IITक विरोध कित्याक जाता तें कळटलें, अशें कळकळीचें आवाहन कोडार आनी कसमशेळच्या शेतकारांनी केल्लें। पूण ST फुडारी आनी आतां ट्रायबल मिनिस्ट्री बॉल्सांत पडिल्लो तवडकरानय आदी कागदी अभ्यास करता आनी मागीर गांवाक भेट दिता अशें सांगलां खंय। ब्रेस्तारा नाल्यार शुक्रारा मिटींग आशिल्ली तुमची, कितें अपॉयंटमेंट दिला तुमकां? हे जे आशिल्ले ब्रेस्तार शुक्रार ती एक आमचे जे आनी कोडार गांव आसा, कोडार गांव आमचे विश्राम बाब आसा किंवा सुरेंद्र आसा हेंच्या कडेन तेजे उलोवणे सुभाष शिरोडकरान केल्ले। आतां ते कितें जालां डिटेल तें आमकां कांय खबर ना। अजून CMान अपॉयंटमेंट दिवना तुमकां? ना, अजून पर्यंत तरी CMान आमकां अपॉयंटमेंट दिल्लो ना। आनी तवडकरान केन्ना येता म्हटलां हांगासर? डेट बी दिल्या? पयलीं तेणी पेपर वर्क जे आमी तेजे कडेन दिल्ले आसा सगळें आमचे परचेस सर्टिफिकेट सगळें दिल्लें आसा, तेजे प्रमाणे स्टडी करून मागीर आपूण ती विजीट करता अशें म्हटलां। आमी ताका रिक्वेस्ट केल्लें आसा की तुमी येवन पळयचें अशें म्हणून, कारण पेपर वर्क इज टोटली डिफरंट आनी जेन्ना तूं विजीट करतलो तेन्ना ताका तें कळपाक जाय, ताका लागून आमी ताका रिक्वेस्ट केल्लें आसा की तुमी येवन पळयचें अशें म्हणून।